म्हाका खावचाशे चड म्हण लेकला रे. हे चल्लेक मिगेल 4 वंटे नस न्ही अगेल पोट की भाण म्हण कळना. त्या नमने खाता खाता देवा कशी जीर्ण करून घेतकी बा. देवान हक्काई दोन लिवर दिला की म्हणो. काल हाण सांगले म्हणो आमगेल गायनान कोळंबनी सीत मिक्स करून त्या कसे की बिसीबेळे भात म्हण केले. त्यावेळी खाऊन दल हाणे मागिरी इडले पीठ वाटिला म्हणू तिणे 2 गाण इडली सिजन घाल्ले. इडली सिजले री आमगेल घरांत एक नमने रिवाज अस त्यात नाही मिगेल मांगेल काला दुखून चोलने इल्ले. कसं म्हळे रे आज इडली केल म्हळे रे पाय इडली बसली कोरकतीची नंतर आमका आज खलल इडली जीर्ण दायना. दल्लार हे चल्लेन दवरला की एक चुरी इडली दवरनी न हाणे तिथे खाऊन बसला. आणि दनपार जेवणाक म्हण तिने सीतनी कुळता कडी केलेले. कुळता कडी म्हळे री आता कुळता पेस्ट मेळत मो तमत तिने कुळता कडी कोण दवरले. आणि एक होडे करड बोरनो हप्पळ ओडी तोळून दवरला. हे चल्लेन एक चूर पुणी हप्पळ ओडी दवरलावे पूरा खाली केला. आता थोडे सीतनी येते सार वरला तिथलेंची इतलं पुरा खाऊनो आता तोंड वारी कोण बसला. आणि कसने खाऊचा दवका दिसता. हांवंतू तगल दिक्कन पळयना हांव तर टीव्ही पळयता. खंय दव तगला उल्लोच्या गेल्ली म्हणा रे मागीर हांव कसने खाण कोण दिवका दायत. हा एक पंत खाण कोण दिल्ली म्हणा रे मागीरी हांव सगळो दिसो रनपाकुडन तू असका दायत. हांव हंगनु तो टीव्ही पळयता बसता. सुनंदका ए सुनंदका सुनंदका ए सुनंदका ऐका ना गो. हा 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 मक कळलेले ना रे पुता. हांव टीव्ही पळयता असील नवे भारी इंटरेस्ट असिले ताका कळलेले ना. कसे लेकरे देवा आपेलेल तू. सुनंदका म्हाका कसने पुणी खाऊच्या कोण दितवे तिके भूक लागतस मो. हो होई वे देवा भूक लागतस वे. आणि थोडे वेळान तू तुगेली गायन हन्नी येता ती कसने कोण दिता दैतवे थंय तेची केची राब देवा आत्तेत ती. नाही सुनंदका तू कसने कोण दिव्यत मो. हांव काल दुखून पळयतस तू हंगाची बैसू नसता तू रंदप करचनी नावे. ना रे देवा हांव रंदपनी करची ना. हांव रंदप करची सोनू मस्त वर्ष दल रे. आता तीन खंय खंय कसन दवरला म्हण म्हाका कळना रे. हांव मागीर एकड म्हण एकडे दवरचे मागीर तीन सोदूचे सवूचे हें पुरो रामायण नाक रे ती येता इथे. म्हाका सिरियल पळोवका रे पुता भारी इंटरेस्ट आसा. आता ब्रेक असील म्हण तुका लागू लयली सिरियल सूर जाता बेजार नाका इथे. अण्णा बहीण अक्का ती म्हाका नाक्का म्हणून अम्मान म्हाका शिकोवन दिलेले करेक्ट म्हूण आतां कळटस. हा हिका म्हाका कसने खाण कोण दिवया म्हूण आसकी पळय तोंड पळोवन उलयता पुता देवा म्हणून कसने कोण दिना मात्र. आज अम्मान इडली केला म्हण कोप येऊन हा बॉक्स बरी एक इडली व्हेलेले. आता म्हाका जोर भूक लागतस को म्हणी. होई रे अन्नू हांव तितलेंची त्या कसे केक सीताचे बिसी बेळे भात केल पळय ते 1-2 चमचे खाल्ले रे. म्हाका कम्मल वैरणी ते गुंडण हलवेर कोप येयले पुरा सोन तशी चमकल रे. आता जोर भूक लागतस कसे नसकी ते खाऊ का रे. या ओ गोदी हात पाय तोंड धुवून खाण खाऊया आम्ही. हो अन्नू आणि आमणी आयलीन ती ही सुनंदका तांको पुणी कसने कोण दितकी पळोवका. तांको कोण दितना येते म्हाका दिवच्या पुरा बा. हे अमणी कसन उलयत गो घरा बागला येईल सोयऱ्यांक शिवलयतात गो. तशी नाही अनमा मिगेल अम्मा रंदप जेवण हो आणि के हंगास नवे ते म्हाका भारी खुशी दल्ले ताका हांव तश निमगिल्ले. गुंडना हा निमगिल कसने चौकी दल्ले रे सारी रे म्हाका खुशी दल रे तू हंगास म्हणो. इतले वेळो पोटा भूक लागत म्हणो बॉम्ब आतसिले आता पंजाबीक मान दाबल्यावे. अनमा कसने खाण असले दी गो. अयो सॉरी पूरा इडली हांव खावन खाली केल्ले सॉरी. अयो पूरा इडली खाली केलवे आणि फाय इडली उचले का. तू फाय इडली उचले गेला आजी आत्ता खाऊचा कसं नस म्हण सांग. हो अन्न
सॉरी होन्ने खानपुरा हाव खाऊन खाली केल्लो होन्ने एक इडली वरे वरनी होन्ने सॉरी होन्ने हा कसं नाही पुरे इडली खाली वे हा आता कसं करछावे मके भूक लागला आता हन्नी बुके रेतती कसं करछावत ताक कसले मत्ती वाईट करून गितको गायेना पद्ना पज्जल होटला वच्चामू नक्का हॉटला वच्ची नक्का हॉटला फुड डेली खाऊचनच जखई काल आम्ही हॉटला फुड खाल्ले वे आज ही घरान तू कसं नाही करूया मला री कसं कोच्चत आता हमको जोर भूक लागला मो होन्ने फ्रिज्जान तू कसं दवो ರಂದಪಸ್ಕಿ ಮಳರಿ ಸುಕ್ಕಿ असलेला आहे कसिले हा होई रे गुंडा पैर केलेले वैंगण सुक्केस हा तशी दलरी सूपर आयडिया अस दनपारचे सीत वरला होन्ने त्यानी ते वैंगणा सुके मिक्स करून सूपर एक वांगी भात करता हाव कोण दित तुमका बैसती हा ऐश्वर्य एक रेसिपी करूयात वे भारी बेस्ट आयडिया दिल रे तुवे या उगुगी करिया ಏ ಗುಂಡಣ್ಣಲ್ಲಿ ಮಿತಿ ಕನಿ ಉಳಿದಲ್ಲ ಹೋ ವೆಯ್ಟ್ ಲಾಸ್ ಕೊರ್ಚಿನಿ ಅಮ್ಗೆಲ್ ಪುರ ತೂಕ ದೇವನು ಅಮ್ಮೆ ಮಗಿರ್ ಊಟ ಚಕ್ಕ ದಾನ ತಿಲ್ಕಿಟ್ಲೆ ಮಿತ್ತ ಅಂದತ್ತ ಕೀಮಣು ಅಕ್ಕ ಕೈ ಪೆಟ ಚಕ್ಕಸನಿ ಏಕ ಐಡಿಯಾ ಕೊರ್ಕ ಸುರ್ವೇರಿ ಮಿಗೆಲಮ್ಮ ರಂದ ಕೊಚ್ಚಕ ಸವಾಯ್ ಬುದ್ದೊಂತಿ ಆ ಥಾಣೆ ಅಸನ್ನವನವೇ ಐಡಿಯಾ ದಿಲ್ ಮಳರಿ ಮಗಿರ್ ಕಾಯಿನ एक वार दौतीचे रंदप्प एक पण कोरनो फ्रिजांत दवरनो मगे वार सगळे तेची नवनवे रंदप्प नमक खावैता हे गुंडण्णाक कशी पुणी कोरनो प्लानारी पेटोका गुंडಣ್ಣ ನಿಗಲ್ ಮತ್ತೆಂತ ಐಡಿಯಾ ಇಲ್ಲ ಕರ್ಥಾವ ತುಮ್ಮಿವರೆ ಪಳೆಯತಿ हे गुंडण्णाक कशी हा पेटैता म्हणून